भुरगीं आसूं जाणटो आसूं रिटायर्ड जालो आसूं जाणें बरें काम केलां ताची दखल गुजरत घेता आनी अशा तरेचो सन्मान मॅडम विनेत्रा फ्रांसिस्का in the super speciality meet. We are really proud of her, Vinetra, and she's currently pursuing metrology and advocate Suhas Thali ह्यांच्याकडे 2 वर्षामध्ये घेतले आणि त्याच्या उपरांत श्री महेंद्र नाईक ह्यांच्याकडे ते शिकले. तसेच गोयचे उत्कृष्ट असे संवादिनी वादक श्री गाया कोरगावकर ह्यांच्याकडे त्यांनी मार्गदर्शन घेतला आणि गोंयात एक बरे असे समाज जागृती जावन आसा अशोक बाब आनी वेगवेगळ्या कार्यान सदांच वांटो घेतला आनी लोकांक बरोबर घेवन खंयच्या एखाद्या विशयाचें नेतृत्व करप हें अशोक बाबा कडल्यान शिकपा सारकी गजाल. पुढे सत्कार मोठी रेखा रामनाथ नायक. पुढे सत्कार मोठी डॉक्टर मिलिंद गुडयेकर. Milis Gudekar from Giri-Mapsa created history by becoming Goa's first post-ND forensic doctor. पुढे सत्कार मोठी श्री गणेश पार्सेकर. हे अवॉर्ड विनिंग अशे आर्टिस्ट जावन आसा सेंट अँथनी वाडो गिरी हांगचे अशी शाखा आनी तातूंत तांणी हार्मोनियम वादन तशेंच गायनात खूब नामां जोडिल्लीं आसा. गोंयांत वेगवेगळ्या जाग्यांचेर तांणी आपले कार्यक्रम सांगीतीक दिल्ले आसा आनी रसिकांची वाहवा मेळिल्ली आसा. श्री गणेश पार्सेकर. Traditional craftsmanship preserving an age-old art form. खऱ्या अर्थान हेरिटेज फेस्टिवला भितर रिताबाईचो सन्मान हो सार्थ आसा. आमी हेरिटेजा बद्दल उलयता. हेरिटेजा खातीर 3 दिसांचो हो भव्य असो महोत्सव केला आनी हेरिटेज टिकोवन दवरपी आमचे सांस्कृतीक दायज टिकोवन दवरपी अशी रिताबाई तिचो सन्मान जोसेफ डिसूजा. श्री नारायण नकुल केरकर. व्हड आसा आनी गिरेस्त अशें सांस्कृतीक दायज टिकोवन दवरपा खातीर श्री नारायण नकुल केरकार हांचें नांव आमकां आदरान घेवचें पडटा. तशेंच ताचें नांव आयच्या नव्या जमान्यांत लेगीत आपले पारंपारीक पद्दतीन तांणी काम सुरूच दवरिल्लें आसा. श्री नारायण बाब पार्सेकर तुमचो सन्मान करतना गोंय सरकारान ह्या हेरिटेज फेस्टिवला भितर खरें खूब खोस भोगता. तुमची चड तोखणाय. तुमच्या ताळ्यांचो आवाज आमकां मातसो कमी आयकूंक येता. 2026 डे 3 फर्स्ट 2 दीस हे जाल्या ते म्हाका दिसता खरेंच आमी भरपूर लोकांचे पार्टिसिपेशन पळयलां. आमी लोकांक सेलिब्रेट करता आसतना पळयल्या. आमी तरेकवार बँड बरी बरी बँड 1-2 दीस बरे बरे ट्रेडिशनल शो भुरग्यांचे डान्स हे सगळे आमी हेरिटेज फेस्टिवल 2026 आमी पळयल्ले आसा. हांव अमको अश्युअर करता की डे 3 हो सुद्दां बरो आसतलो. आतां तुमी आजची बँड पळयला आनी बऱ्यान बरे बँड तेंच्यांनी आयज वाजयले. तशेंच फुडले बँड आसा ते सामके नामनेचे आसा आनी ते बरे आसतले. सो ऑल टुगेदर हांव जावं म्हाजी हांगा आशिल्ली पुराय टीम आमी ट्राय केला की तुमच्या कडेन 2026 हेरिटेज फेस्टिवल जें आसा ह्या बऱ्यान बरे तरेन तुमचे कडेन हाडचें. आनी सांगलां तशें एवरी इयर इट इज गेटिंग बिगर एंड बेटर. तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान आमी 3rd इयर कन्सिक्युटीव 3rd इयर आमी हे फेस्टिवल सालिगांवान हाडपाक पावले. हांव अनेकदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे GTDCचे सगळे स्टाफ आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाजी हांगा जिल्हा पंचायत नॉर्थ गोवा अध्यक्ष आसा तेंचो हितून ह्या शो करपाक लागून भरपूर तेंचो हातभार आसा. तशेंच म्हजे सरपंच कल्पेश बाब, पिलेन सरपंच साहिजेल, पंचायत मेंबर बाबाजी गडेकर, दालिनी, अश्विनी, गीता, डेप्युटी सरपंच ऑफ सालेगांव उत्कर्शा आनी म्हज्या फुडें सुद्दां जे बसल्या जी म्हाजी टीम आसा तेंचो सगळ्यांनी एकठांय जावन, तशेंच जयेश बाब असिस्टंट डायरेक्टर ते आसा फुडल्यान,
तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की खरेंच 3 दीस जाले ते जाता तितल्या म्हणजे लोक हांगा जर संक येता जाल्यार 4 आमचे लोक येवन आमी सदांच हांगा अरेंजमेंट कशें आसा ते पळयता. सगळे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. खरेंच बऱ्यान बरें जेवण तेंच्यांनी सगळे लोकांक ह्या 3 दिसान ऑथेंटीक गोवन फूड तेंच्यांनी दिल्लें आसा. घरगुती जेवण तेंच्यांनी दिल्लें आसा जे करून कितलेच लोकांनी आयज सांगलें की खरेंच बऱ्या तरेन आतां सुद्दां वयर येता आसतना की बऱ्या तरेन हो 2026 हेरिटेज फेस्टिवल हो अरेंज जाल्लो आसा म्हणून. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सत्कार मुर्ती जे आत्तां वयर आयिल्ले तेंचो सत्कार जालो तांकां सगळ्यांक अभिनंदन म्हणटा. म्हाका खरेंच खुशी दिसता तांच्यांनी म्हाका गर्व दिसता की तेंचें हांव अभिनंदन करता आसतना तेंचें फेलिसिटेशन करता आसतना कित्याक तेंच्यांनी म्हणजे भुरगेपणाच्यान आतां पर्यंत आपल्या आपल्या क्षेत्रान आपापल्या गांवान आपापल्या लोकांक लागून भरपूर कार्य केलेलें आसा. आनी म्हाका दिसता थंय डॉक्टर आसा, म्युझिशियन आसा, आर्टिजन आसा, हे सगळे आमकां फर्स्ट डे आनी थर्ड डे आमच्या सालिगांव मतदारसंघातले तरेकवार जे सिनियर सिटीजन बऱ्या बऱ्या क्षेत्रांनी जें काम केलां तांकां आयज आमी हांगा हाडून फेलिसिटेट केलें आनी म्हाज्या हातान तें करपाक मेळ्ळें म्हणून म्हाका खरेंच गर्व दिसता. हांव सगळ्यांक तुमकां जे जे सत्कार मुर्ती आसा तांकां बागोवन हांव देव बरें करूं म्हणटा की खरेंच तुमचो जो कार्य आमच्या सोसायटीक लागून आशिल्लो हो भरपूर आनी सगळ्यो मानदायक आशिल्लो आनी तोच मान आमी आयज सामको तुमकां स्टेजीर हाडून तुमकां दिल्लो आसा. हांव म्हज्या पुराय टिमीक देव बरें करूं म्हणटा, म्हजे सालिगांवकार म्हज्या गोंयकारांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच केदार धुमी तेंच्यांनी हो इव्हेंट ऑर्गनायज केला हें केला सो ताका लागून खरेंच बऱ्या तरेन तेंच्यांनी इव्हेंट बऱ्या तरेन ऑर्गनायज केल्या बद्दल तांकांय देव बरें वर्स वचूं. आमी 2027 आनी एकदां हेरिटेज फेस्टिवल हांगा हाडया आनी तें आसतलें तें इट वील बी इवन बेटर दॅन दीस टायम. इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. सर फुडल्या कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवच्या खातीर आमी सगळे जाण सकयल वचून बसका घेवया. चड आनी चड देव बरें करूं भुवनेश केदार सर तशेंच सगळे इलेक्टेड मेंबर्स.